मुखार उबो रावच्या आमचे मोदल्या फावो कोणा फावो नासता फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासता फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, देवा मुखार उबो रावूंक आमकां कोणाकूच फावो ना. तरूय पूण हो देव आमकां आपले कुरपे वरवीं फावो करता. आनी जितली आमी असोक्त तितलीच कृपा देव आमचेर ओतयता आनी आमच्या जिविताची बदलणी करूंक आमकां आपयता. आज पवित्र पुस्तका खातीर भेटयल्लो आयतार. खेरीतपणी मागुया आमी ह्या जिव्या उतराचो आमच्या जिवितान मोग करूंक. हेंच जिव्या उतरा वरवीं आमच्या जिवितान बदलणी हाडूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांची बोगसणे मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमया काकूट कर. सोमया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोमया काकूट कर. सोमया काकूट कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देव बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोमया देवा देवाचे शेडये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. जणेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. ह्या पवित्र मिसान आमी मागता बरी भलायकी, पियादाद, काळजोज हाका. तेच परी आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या पासत आमी मागता कॉन्स्टान्सियो आनी सेबास्टियाना कामरा. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता फातिमा पेरेरा, रोजी नोरोना, क्रेसिडा बोर्जिस. तेच परी याज्ञिकपणाचो दीस आमी मनयता. याज्ञिक रिनाल्डो दे सोजा ह्या याज्ञिका पासत ताच्या ऑर्डिनेशन डेयाक आमी मागता. उबारुया को संवसार कोविड-19 पिडेंत वडवळटलो. सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा,
सगळ्यो आमच्यो कोरण्यो तुजे कुशे प्रमाणे जायश्यो कर. तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या कोरण्यांनी भरून वचूं. हें आमी मागतांव आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. पयलें वाचप जोनास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर दुसरे पावटी जोनसा लागीं उलयलो. ताणें म्हणलें, उठ, त्या नानवस्त्या निनेवे शारांत वच आनी जें कितें हांव तुका सांगतलों तें त्या लोकांक पोरगोट कोर. जोनास उठलो आनी सोर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन निनेवेक गेलो. निनेवे म्हणल्यार एक सोर नाशिल्लें व्हडलें शार आसलें. भितर सरून भायर वचपाक 3 दीस लागताले. जोनास शारान भितर सरलो आनी थंय 1 दीस भर चलत गेलो. तेन्ना ह्या उतरांनी ताणें साद घालो. 40 दीस उरल्यात आनी निनेवेचो भस्म जातलो. निनेवेच्या लोकान देवाचेर बावार्थ दवरलो. तांणी एक उपास पोरगोट केलो आनी गिरेस्तांनी तशेंच दुर्बोल्यांनी गोनान आंग पांगुरलें. हो लोक कितले जतनायेन आपलें वायट जिवीत सोडून दिवंक लागलो हें देवान पळयलें आनी तांकां कास्त लायतलो म्हूण ताणें धमकावणी दिल्ली ती देवान तांची दया करून पयस केली. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक जबाब जातलो, तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. म्हणुया, तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजें मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोक. जबाब, तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजी काकलूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळांचो मोग मनांत दवर. तुज्या बळेपणा खातीर सर्वेस्परा माये मोगान म्हजो उगडास कर. जबाब, तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब, तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, हांव सांगूंक सोदता तें हें, वेळ सोंपूंक पावला. देखून हे फुडें बायल आसलोल्यांनी तें नासलोल्या पोरी जिवोचें. रडटात ताणें रडो नासलोल्या पोरी. सुखांत आसा ताणें सुखांत नासलोल्या पोरी. विकतें घेतात ताणें आपणा कडेन कांयच नासलोल्या पोरी. ह्यो संवसाराच्यो वस्तू वापरतात ताणें त्यो खरेंच वापर नासलेल्या पोरी जिवोचें. कित्याक हे संवसाराचें रूप नो पयस जावन वेता. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाचें राज लागीं पावला. शुभ वर्तमान मानून घेयात. हालेलुया, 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 हालेलुया.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुवावांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो आनी थंय देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. काळ बोल्लो आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. एकदां तो गालिलियाच्या दर्याचे देगेच्यान चलून वेतालो. ते दर्यांत सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे झाडां मारताले, कित्याक ते कारवी आसले. तांकां ताणें देखले आनी जेजून तांकां म्हणलें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक धरता तसले खारवी करतलों. आनी रोखडेच ते झाडां थंयच सांडून ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंयतान मातसो फुडें वचून जेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव ओड्यार आपल्यो रांपण्यो सारक्यो करताले ते ताणें देखले. आनी रोखडेच तांकां आपयले आनी जेबेदेवाक आपल्या बापायक भाड्याक लायलोल्या मानाये बरोबर ओड्यार सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भणी भावनो, आज आमचे गोंयचे पवित्र सभेन देवाच्या उतराक भेटयल्लो आयतार. म्हणजे देवाच्या उतराची परगटणी जाता ती अदीक बरे तरेन जावूंक हे देवाचें उतर पवित्र पुस्तक आमच्या जिवितान आमी हाताळूंक, हें वापरूंक आनी आमचें जिवीत बदलूंक आमकां आज देवाचो उलो. मोगाच्या भणी भावनो, जिवीत बदलात. आज आमकां हो उलो आयच्या ह्या सेवा धर्मांत दिसती पडटा. जिविताची बदलणी करूंक देव आमकां जण एकल्याक आपयता. आमी आमचें जिवीत बदलून देवाक जाय ते प्रमाणे जिवूंक आमकां आज देवाचो उलो. आयचें पयलें वाचप जोनस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. आनीक ही घडणी घडली ह्या बाबिलोनाच्या प्रवेशा उपरांत. जुदेव लोक समजताले की तांचो देव, इज्रायलाचो देव, फकत इज्रायलाचे परजेक आमचो देव तो विदेशाचो देव न्हय, अनबावार्थ्याचो देव न्हय. आनी हेच खातीर हें पुस्तक, जोनास प्रवाद्याचें पुस्तक जल्माक आयलें. कितें सांगूक की देव न्हयच फकत तुमचो, पूण देव सगळ्यांचो, अनबावार्थ्यांचो, पेगन ओ सगळ्यांचो देव, एकूच देव. आनी हेच एकाच हो एकूच देव सगळ्यांचो मोग करता. आनी ह्या देवाक जाय सगळ्यांनी आपलें जिवीत बदल्लोलें. निनिवे एक शार जंयसर अनबावार्थी लोक रावतालो. आनीक ह्या प्रवाद्याक देव उलो मारता, वचून हे परजेक सांग. तांणी तांचें जिवीत बदलूंक पातकान तीं जियेतात. आनी हे वेळार हो प्रवादी हे परजेक हो देवाचो संदेश परगट करता. अनबावार्थी तीं देवाक वळखोन आसलीं. आनीक राजा, कुंवर, सगळीं मनशां आपल्या जिवितान उपास त्याग करून, धोणवण करून देवाचो राग, क्रोध पयस करतात. आनी जांच्या पातकांक लागून तांचेर कास्त ह्या निनेवे शाराचें निसंटन जावचें आसलें तें देव तांकां ह्या वायटांतलीं वाटायता. मोगाच्या भणी भावनो, जेन्ना मनीस जिवीत बदलता तेन्ना देव मनशाक आशिर्वादान भरता. आनी हीच जिविताची बदलणी करूंक देवाचो
उलो सगळ्यांक न्हूच फकत आपल्या विचलोल्यांक पूण सगोट मनशाकुडाक हें आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. आयच्या शुभ वर्तमानाचेर ल्हानशी नदर भोंवडावया. जुवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू दर्या देगेवेल्यान गेलो आनी थंयसर ताणें आपल्या शिसांक आपल्या पाटल्यान येवंक ताणें उलो मारलो. आंद्रे आनीक सिमांव मातसो फुडें बसून ताका जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव ओड्यार आपल्या बापाय बरोबर रांपण्यो सारक्यो करताले ते दिश्टी पडले. मोगाच्या भयणी भोवनो, आंद्रे आनी सिमांव झाडां सोडून वेतात. जाकोब आनी जुआंव आपल्या बापायक सोडून रांपण्यो सोडून ह्या जेजूचो पाटलाव करतात. जिविताची बदलणेक तांणी वेंग मारली आनी ह्या जेजूच्या पाटल्यान वचूंक तांकां कितें तरी सोडचें पडलें. तांच्या जिवितान होणी सोडची पडली, रांपण्यो सोडच्यो पडल्यो आनीक तांणी जेजूचो पाटलाव केलो. मोगाच्या भयणी भोवनो, जेजू म्हणटा जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आज होच उलो आमकांय ह्याच देवाचें उतर आज आमकां कितें सांगूंक सोदता काय? पयले सुवातेर आमी वळखून घेवंक आमकां सगळ्यांक जिविताचे बदलणेची गरज आसाच. कोणूय तो जावं, खंयचोय तो मनीस जावं, आमकां सगळ्यांक देव आपयता आमचें जिवीत बदलूंक. दुसरे सुवातेर आमचें जिवीत जरी तर आमी बदलतले जाल्यार कितें तरी सोडूंक जाय. शिसांनी रांपण्यो सोडल्यो, व्हडी सोडली, आपलो धंदो सोडलो. आमच्या जिवितान हो जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां कितें आडखळ आसा ताचेर आमचें लक्ष घालुया. आमी तें सोडून खऱ्यांनीच खरो पाटलाव आमच्या जेजू क्रिस्ताचो आमी करुया. मोगाच्या भयणी भोवनो, आज देवाच्या उतराक भेटयल्लो आयतार. तर आज आमकां देव कितें सांगूंक सोदता? तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा, हें आयच्या जबाबान आमी म्हटलां. आनी सर्वेस्पराच्यो वाटो आमकां खंय मेळटात काय? ह्यो सर्वेस्पराच्यो वाटो आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटात. आनीक हें पवित्र पुस्तक आमकां दाखोड करता खंयची वाटेन आमी चलचें. हें पवित्र पुस्तक आमचे वाटेक आमकां उजवाड दिता, कशे भाशेन आमी आमचीं पावलां मारचीं. मोगाच्या भयणी भोवनो, देवाचें उतर आमच्या पावलांक उबारलेलो दिवो, हें आमी वळखून घेवची गरज. आनी देवाची वाट जरी तर आमी सोदतले जाल्यार हें पवित्र पुस्तक आमच्या जिवितान आसची गरज. आनी हेंच पवित्र पुस्तक आमकां देवाची वाट दाखयतलें. जेजू म्हणटा जुवांवांचें शुभ वर्तमान, वाट, सत आनीक जिवीत हांवूच. तर मोगाच्या भयणी भोवनो, ह्याच जेजूची वाट आमी चलतले जाल्यार, जेजूक आमी वळखतले जाल्यार, जेजू उजवाड आमच्या जिविताचो, आमचो फोलेर आमचो जरी तर जेजू जातलो जाल्यार हें पवित्र पुस्तक आमकां एक व्हडांतलें व्हड आधार. तर सगळ्यांनी आमी दिसपटी ह्या पवित्र पुस्तकाक हात लावूंक, तें उकडून आमच्या जिवितान कांय तरी वडी दिसपट्यो वाचून ताचो उजवाड घेवन आमचें जिवीत ह्या देवाच्या उतराचेर मांडूंक आमी गरजेचें. तर मोगाच्या भयणी भोवनो, जिविताची बदलणी आमकां सगळ्यांक गरजेची. ह्या जिविताची बदलणी आमी करतले जाल्यार आमच्या जिवितान कितेंय तरी आमी सोडूंक गरजेचें तें आमी पळोवया. आमच्या जिवितान कित्याक आमी वेंग मारून रावल्यात, कसल्यो रांपणी, कसल्यो आडखळ्यो आमच्या जिवितान आसात त्यो आमी भायर काडून उडोवया. आनीक आमच्या जिवितान सर्वेस्पर आमकां वाट दाखयता ह्या देवाच्या उतरा वरवीं हें वळखून आमच्या जिवितान सदांच पवित्र पुस्तक वाचुया, नियाडुया आनी ह्या उतरा प्रमाणे चलुया. हीच कृपा ह्या आयच्या पवित्र मिसांत आमकां जण एकल्याक मागुया.
अशें जावं. आमच्या भावार्थाची स्वता आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोरपोदवेदार बापाक, स्वर्गान प्रिथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मरयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपोदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार ओगेपणांतल्यान आमची मागणी बापाक उबारुया. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. मागुया आख्खो संवसारभर कोविड-19 पिडेंत वडवळटल्या पिडेस्तां पासत. ही पिडा ह्या संवसारांतली नपयत करूंक देवा बापाचो आशिर्वाद. सगळीं आमची मागणी उबारून नमान मरये म्हणुया. नमान मरये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, अस्तऱ्या मदें सदो आनी सदोचो पुजेचो बागेंत मरये देवाची माये, आमा बाप्यां खातीर उमेद कर, आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. उतर आमी घेतला, ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावं दी जिविताचो, मोगान केले भेटवणेचो. बापा तुझे उतर मानता, मोगान तुका जिवीत भोगता. बापा तुझे उतर मानता, मोगान तुका जिवीत भोगता. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोदवेदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची देणी मानून घे. ताचे वरवीं पवित्र जावन सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोर आतां इबाडटा. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेंतान जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोंसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवंत जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारा सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी कोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुटपोर गोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवोन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वणराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकडुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जचियत आनी राजभट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती.
ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगडा, म्हज्या काळजान तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका आर्गां दिता. जिविताची बदलणी करूंक तूं म्हाका तुजी कुरपा दिताय. हे तुजे कुरपे पासत वाखाणटा तुका जेजू. असलीच कुरपा आमची भाव भयणां ओतरेकतात जांकां तुका शिवूंक मेळना. हे वेळार ह्या आमच्या भाव भयणांक तुजें आत्मीक दर्शन, स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर. आनी जेजू तुका शिवल्ल्या परी तांकां बगून दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाड बापा, तुजे कुरपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या भोव व्हडत्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हूण ती ओळखून ती आमी सदांच बगूं हें आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू, प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू. तुका मोहिमा, तुका आर्गां वंदन, निरंतरी तुका आमचें किर्तन. उपकाराटन करता आमी गाया. प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू, प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू. प्रभू जेजू, तूं आमचो प्रभू, तूं आमचो दोनी. हेंच तुजें पवित्रपण ओळखून घेता हांव. तूं आमचो देव, तूं आमकां सांबाळटाय, राखताय, कुरपेन भरताय, आशिर्वाद दिताय. हें सगळें तुजें व्हडतेपण ओळखून तुजे मुखार आमी सरपडटा. प्रभू जेजू, आमच्या प्रभु जेजू, प्रभु जेजू, आमच्या प्रभु जेजू. प्रभु जेजू, तुका दिन वाचता ह्या पवित्र वेळा पासत. तुका वाखाणटा तुजे एक कुरपे पासत. तूंच आमचो दोनी, तूंच आमचो देव,
प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू. प्रभू जेजू खेरीतपणी तुका दिन वाचता तुझ्या पाद्री पुता पासत रिनाल्ड de Souza जो आज आपलो माखणेचो दीस मनयता ताचेर आनी ताच्या वावराचेर प्रभू तुजो आशिर्वाद आमी मागता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या तुजे कुरपेन बोर रोजी नोरोना, क्रेसिडा बोर्जिस, फातिमा पेरेरा. तेच परी आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या पासत आमी मागता जेजू कॉन्स्टांसियो आनी सेबास्टियाना कामरा. बरी भलायकी आमी मागता पियादाद कार्दोज. जेजू मोगाडा ही सगळी आमची मागणी एक करून तुजी तुस्त आमी म्हणटा. प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू. प्रभू जेजू तुका आमी वाखाणटा खेरीतपणी ह्या आयच्या शुभ वेळा पासत. प्रभू हो वेळ तुवें आमकां फावो केलो ह्या मध्यमा वरवीं तुका भेटूंक. आमची काळजां जेजू तुका उबारूंक. सगळीं देणी तूं आमचेर ओत्ताय. आमकां पिडा रोगांतलीं तूं वाटायताय बरीं करताय. सोबार जाणांक तुवें परती भलायकी दिली. प्रश्नांतलीं जेजू तुवें सोडयलीं. ह्या सगळ्या बरेपणा पासत जेजू तुज्याच नांवाक आमी स्तुती गायता. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेसू. प्रभू हे वेळार उगडास करता दर एक आमची भाव भयणां वेगवेगळे पिडेंत वडवळटलीं. जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला वेगवेगळे तांचे प्रश्न. नोकरेचो प्रश्न, बाटाचो प्रश्न जावं तांची घरां घेवन फ्लॅटां घेवन प्रश्नान पडलेलीं आसात जेजू. जायतीं आमची भाव भयणां ही सगळीं तुज्या हातान घालता. दर एक भाव भयण पिडेंत वडवळटली जेजू तुजे मुखार उबारता जेजू तुका टोनी पेरेरा ह्या तुज्या पुताक तुजो हात लाय. जोखी पेरेरा, सोकोरो गोमेस हेर आमची भाव भयणां जी पिडेंत वडवळटा जेजू हे वेळार तुज्या उमळीक रोगतान ताका धुवन काड म्हूण मागता. हे वेळार उबारता जेजू तुका बोर्देची आमची पवित्र सभेंतलीं दर एक भाव भयणां वेगवेगळे प्रश्न वेगवेगळीं व्यसनां तुज्या हातान घालता. जेजू मोगाडा आख्या संवसाराचेरूय तुजी नदर घाल. वेगवेगळे पिडेंतलीं आमच्या भाव भयणांक प्रश्नांतलीं तूं निवार.
हे वेळार जेजू तुका आभारता आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत बोडबोलतलो दर एक पिडेस्त तुजे मुखार हाडटा जेजू आमचे बोडदेचो वाठार मुडगांवचो वाठार तुज्या रोगतान धुवन काड आमचे गोंयचें राज भारत आमचो देश अमेरिकेचो देश कॅनडा ब्राझील रशिया UK ह्याय देशाचेर जेजू तुजी उमोडीक दिश्ट घाल इटालिया फ्रांस स्पेन जर्मनी नेदरलँड्स आफ्रिका मोजांबीक गल्फ आख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमोडीक रोगत शिवराय ह्या तुज्या पवित्र रोगतान जेजू हो संवसार पेकय क्रिस्ताच्या आत्म्यान आमचें थारण कर तुजे कुडींत आमचें थारण कर जेजू तुज्या रोगतान आमकां सोडय Хриstaच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कर Cristaच्या रोगतान म्हाका दादोस कर नाडोय म्हाका उदकान कळवळाच्या Costano म्हाका कोटकोरा तूं बरव्या जेजू चितान म्हाका हाय तुज्या गणित काकडूजीच्या देवा आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत वडवळटल्या पासत आमी मागूंक तुजे मुखार सरपोटलोलीं आसा ही पिडा ह्या संवसारांतली नपयत जावंक तुजें उमडीक रोगत शिवरावंक आमी मागता हे पिडेक
आसलोल्या पिडेस्तांक पुर्ती भलायकी. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक तुजो उजवाड, मनाची शांती आनी सुरक्षा. हे पिडेचेर वखदां आयल्यांत ती पोरजेक स्वतान आनी नितीन पावूंक आनी तींक गुणादीक जावंक जेजू तुजो आशिर्वाद आमी मागता. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात, नोकरी ना, धंदे कोबार जाल्यात, लोक रिणांनी बुडला. असलेंय सवें जेजू दोयाड काड जावं उत्पन्न कर आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा दी. सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून आनी तुजे मुखार सोरपटून आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा दी जेजू. तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.